हो आवाज चेपपाक कोणूय जर रामा सारको अटॅक आमच्या भुरग्यांचेर केल्लो जाल्यार कितें जातलें आसलेलें. आनी इल्लीशी गजाल याद करता सगल्यांक. रामा काणकोणकर हे नाव तुम्ही आयकलां आसतलें. आनी खंय तरी तुम्ही ह्या पाळ्यान गांवांचो कनेक्शन आमी हो एक कंडेम करया. मातशें सगल्यांक मागता मातशें एक मिनट फकत एज अ मार्क ऑफ कंडेम सगळ्यांनी उबे रावचे. रामा काणकोणकराचेर अटॅक जाल्लो तो आमी सगळे जाण एका मतान रिस्पेक्टफुली सांगता आमी तो एक कंडेम करता. आनी आमी एका आवाजान सांगया आमी असलो अटॅक केन्नाच खपोवन घेवचे ना. आमी असलो अटॅक केन्नाच खपोवन घेवचे ना. आता हांव मागता सगळ्यांनी आपूण खुर्चेर बसून घेवचे आनी चड वेळ घेयना. सगळ्यांनी हांव मागता की एक 5 मिनटां खातीर उलोवचें कित्याक खूब लोक आसा. हांव मागता की वासू कुंकलकरान एक 2 मिनटां खातीर उलोवचें कित्याक लागून ह्या मुवमेंटान वाचून खुबशें काम केल्लें. जो मेन मुवमेंट आमचो तुषार कुंकलकरान वर्कआउट केल्लो तातूंत वासू कुंकलकरान बरो वांटेत घेतलेलो. आनी परतो याद करता की हो मुवमेंटांत सगळे भुरगे आपले वेगळे वेगळे भाग सोडून आपले आपले वेगळे वेगळे विचार सोडून एक मतान येयल्ले. जशें 2021 येयल्ले तेंच्यांनी आपूण कितें काम करता आपूण खंयच्या पदार आसा आनी कितें आसा ते भायर सोडून फकत गांवकार म्हण येयल्ले. तर हांव मागता वाचून एक 2 मिनटां घेवची आनी त्या फुडल्या स्पोक्स पर्सनाक उलोवचो. आयज खरेंच तुमकां सगळ्या इतल्या लोकांक पळोवन खरेंच आमकां उमेद दिसता. जेन्ना जेन्ना आमच्या गांवचेर संकट येतले तेन्ना तेन्ना तुमी सगळीं आमच्या गांवाच्या सायडीच्यान उबी रावपाक जाय. जेन्ना आमी तुमकां उलो मारतले तेन्ना तेन्ना तुमी आमकां सपोर्ट दिवंक जाय. आयज तुमकां खबर आसा आमच्या गांवाचेर एक कशें संकट येयल्लें आसा. ते संकट म्हटल्यार ते कन्वर्जनाच्या नांवान आयज कंटिन्युअस जाले 3 दीस आमी कॅम्पेनिंग करताले. जेन्ना जेन्ना कॅम्पेनिंग करताले तेन्ना लोकांचो आमी रिस्पॉन्स पळयताले. लोक आमकां म्हणटाले तुमी फुडें वचात आमी तुमच्या वांगडा आसा. तशेंच हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां तुमकां खबर आसतली आमचो गांव ल्हान. जेन्ना सपोज हो जागो कन्वर्ट जालो जाल्यार आमच्या गांवाक कसलो त्रास जातलो तो. सद्याच्या परिस्थितीन आमकां 2 वरां उदक येता सारकें उदक येना. जर हे कन्वर्जन जालें जाल्यार आमकां तें सुद्दां मेळचें ना. हांगा वयल्या दोंगरार व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्स येतल्यो व्हडले व्हडले बंगले येतले. ते बंगले येयल्ले आमकां जाय काय नाका. तेकाच लागून सदांच आमी एकवटान रावया. आचोड टायम घेवना कित्याक आमचे बाकीचे गेस्ट आहा ते उलोवचे आसा. तेका लागून आमी जेन्ना जेन्ना आमी आवाज करतले तेन्ना आमी तुमी आमच्या वांगडा उबे रावपाक जाय. उबे रावतले काय ना. देव बरें करूं. हांव चड उलयना. आतां आमचे फुडले गेस्ट आहा भुपेशा कडेन मागता तांकां उलोवपाक दिवचें. उलोवपाचें खूब आसा. भरपूर आमकां तिडक आसा राग आसा की परते परते आमकां त्रास करूंक येता. चड वेळ फुडें वचनासतना हांव मागता आमचो भोमासून एक आवाज येयल्लो आसा. भोमचो आवाज. भोमची ग्रामदेवी आनी आमची ग्रामदेवी हेचो एक आवाज हांगसरल्यान तुमकां येतलो तो म्हटल्यार संजय नाईक सराच्या वांगडा. पयले सुवातेर हांव तुमकां सगळ्यांक हात जोडून नमस्कार करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें कित्याक म्हणटा जाणा तुमी एक हिरो दिला आयज गोंयांक. आयज आमी कितलेशेच प्रोटेस्ट पळयले. कितलेशेच प्रोटेस्टांक आमी वयता लोकांचे कित्याक आमी गोंयकार म्हणून. खरें काळजान गोंयकाराचे रगत आसा. ही भुमी आमची आमच्या खातीर उरची गोंयांत म्हणून आमी प्रत्येक जाग्याचेर जे जाग्याचेर प्रोटेस्ट जाता त्या जाग्याचेर आमी वयता. कित्याक आमचें पोट भरूंक. कित्याक आमकां जे राजकारणी आमचे गोंय काबार करपाक उठल्या पळय राजकारणी ते खातीर आमकां सांबाळपाक जाय. आयज देव बरें करूं म्हटलें कित्याक आयज आमकां विरेशान असलो तुमी गोंयांत एक हिरो दिलो आसा. तो आख्या गोंयाची कमान आपल्या हातीन धरलेली आसा. आनी जे जाग्याचेर आमी गेले त्या जाग्याचेर पयले आमदार खंय
पंच मेंबर खंयच ना मिटिंगेक. आयज तुमचे सगळे साकांतले स पंच हांगा तुमचो आमदार तुमच्या बरोबर आहा. तुका दूख दिसता आयज 3 वर्सां आमी झगडटा. 3 वर्सां बोगदार झगडटा. सगळ्या गोंयकारांनी पळयल्लें आसा आमचे कडेन पंच मेंबर ना, आमचे कडेन आमदार ना. जर कोण येता जाल्यार आमचे सारखे मनोज परब जावं ते विरोधी पक्ष जे आसा कोण आनी NGO जे कोण तेंच्या आदाराचेर खंय तरी 3 वर्सां आमी फक्त आमचो गांव राखून दवरलो. ती आमची सातेरी भुमी. आयज हांव परतो सातेरीचेच भुमीन आयज उबो आसा. आनी एक सांगूंक सोदता हे गव्हर्मेंटाक, तुम्ही कितलेशेच अमेंडमेंट हाडले. जे आमी मॅन्डेट दिल्लो, तुमच्या एक मॅन्डेट दिल्लो ते तुम्ही चोरून येले. आयज तुम्ही असेंब्लीन जे अमेंडमेंट पास करूंक लागल्या, तुमची सत्ता 33 जाणांची आसा म्हणून आयज आमचो विरेश बाब जे ऑपोजिशन मोजके 7 जाण आहा ते झगडटा त्या अमेंडमेंटाक. आणि तुम्ही आयज माझे घर आनी कसले भायले घाटयाचे रेग्युलर करपाक जे अमेंडमेंट हाडल्या पळय, अरे हांव मागता तुमचे कडेन आमचे जे दोंगर, आमचे जे सैम, आमचे रानां, आमची शेतां राखपा खातीर एक तरी अमेंडमेंट तुम्ही बरो हाडलो गोंयकारा खातीर. हेजे उत्तर हे आमच्या सरकाराक दिवचे पडटले. आमच्या गोंयकार हे गोंय कोणाचे? गोंय आमचे, हे बहुजन समाजाचे. जे ST लोक आयज हांव पळयता हे गांवांत ST लोक आनी OBC जे आमी हे कश्टकरी लोक जेणी हे गोंय सांबाळ्ळें, हे सुंदर सोबीत गोंय असले आमचे. आयज अर्दे नाश करून हेणी आयज खंयच्या हेजेर पावयला. आनी आयज खंय तरी हो लोक उठोवंक लागला. एक गर्व दिसता म्हाका, जे बोमाच्या नांवार लुटयलो 3 वर्सां पयलीं. सरकारान भिरांत घातलेली प्रत्येक मनशाक. प्रत्येक राजकारणी लोकांक अशी धमकी दिताले की रस्त्यार येयल्यावर तुका काबार करतले. आयज तो गोंय खंय तरी नश्ट जावंक पावला. आयज खंय तरी गोंयकार उठोवंक लागल्या. आनी येणारो काळ जो तुमचो आसतलो पळय, एक इंच बसून जमीन गोंयची आमी तुमकां दिवची ना. ही ह्या पटांगणात रावन हांव तुका एक सांगता, प्रत्येक जाग्याचेर जे जाग्याचेर तुमी गालो घालतले हे गोंयकार तुमकां विरोध करपाक उबे आसतले. आयज एक तुमी एक मेसेज दिल्या आख्या गोंयकारांक, कित्याक तुमी जे आमदार निवडून येयले पळय गोंयांत, ते जाणा आसतले कशे येयल्या ते. तांकां कमी पयशे घालचे पडोंक ना निवडून येवपाक. आनी तुमी आपल्या मताचेर निवडून हाडलेलो आमदार आयज तुमच्या फुड्यान उबो आसा तुमचो गांव राखपा खातीर. आयज हेज्या फुडें जर आमी शिक्षण घेतले आनी अशे आमदार जर आमी निवडून दिले आमच्या गोंया खातीर झगडणारे, आमचे गोंय राखपा खातीर झगडणारे, जाल्यारूच हे गोंय आमच्या हातीन मेळटले. नाल्यार आमकां हे भायले जे घाटी हाडून जे भरूंक सोदता पळय हांगासर, ते आमचे दोंगर ही शेतां सगळे काबार करून त्यांच्या हातीन हे गोंय दितले आनी आमचे वोटींग जो हक्क आसा तो झिरो जावन पडटलो. जातलो काय ना? तुका सांगता. आनी एक टर्म जर उरले जाल्यार हे लोक जे आख्खे गोंयचे जे आमचे काडून ते वयलो कोण तरी बसला आनी डिलीट करता पळय वयर आमच्या जाग्याचे, तेज्या हातीन जे गोंय दिलां ते जर आमची काडटले जाल्यार हांकां खंय तरी धांवडपाची गरज येयल्ली आसा. आयज आमच्या मताचो हक्क आमकां दवरतले जाल्यार आमी प्रत्येकान जो ST OBC सगळो जो समाज आमी बारीक आसा, कश्टकरी समाज जेणी गोंय हे राखलेले, हे गोंय आमचे गोंयकारांचे. तुमकां खावंक दवरूंक नासले, गाटयांच्या घशान घालपाक हे गोंय दवरूंक नासले. गोंय राखतलो जाल्यार असोच एकवट आमचो गोंय बरो जावचो पडटलो. प्रत्येक जाग्याचेर जे जाग्याचेर गोंयान गांवां घालता थंय आमी एक मूठ करून रावचे पडटले. देव बरें करूं. आता फुडें मागता आमचो अजय खोलकर, एका आमकां 1-2 उतरां सांगची, कित्याक तोय आपल्या गांवा खातीर झगडटा आनी एक ST लिडर, तशेंच आजीचो एक बरो स्पोक्सपर्सन जो पयलींसून गांवा खातीर आपलो झगडटा. ताका सांगता की तेणें आमकां मातशें गायड करचें. हॅलो सगळ्यांक तुमकां येवकार. स्पेशली जेन्ना काल विरेशनांनी भुरग्यांनी कॉल केलो, कित्याक आमी अवेरनेस करतले आमच्या गांवांत. हांव चिमणासून येता. चिमणा तुमकां खबर आहा कशें बायलांचें राज्य चलता आनी कशी दादागिरी थंयसर चलता. हांगसरूय तशेंच जावपाचें आहा. तेन्ना बायले लोक दिल्लीकार सगळे जागे चोरून जागे घेवन हांगा येतले, तेन्नाच मागीर तेंचोच आमदार जातलो, तेंचेच पंचायत जातले, तशें तुशारान सांगलां. आमी हांव सुरवात करता आसतना आमचें सांगता पयलीं. आमी युनिटी मॉल म्हणून थंयसर येता वयर तळ्याचेर, तेका लागून झगडटा. आनी थंयसर आमचो आमदार आसा, तेका नांव धरलां आमी रुद्रप्पा. रुद्रप्पा नांव कित्याक धरलां? तो आमच्या ST लोकांच्या वांगडा ना. ते शिरेन गवलेबाट आहा पळय गांवांत, थंयसर ST लोकांच्या वांगडा ना. तो आहा तो घाटल्यांच्या वांगडा. आयज आमकां
फिलिंग जाता, म्हाका सांगपाक प्राऊड फिलिंग जाता की आमच्या बरोबर आमचो आमदार आसा, आरजीचो आमदार आसा आनी हेज्याय फुडें नासतलो. जेन्ना कुडका प्रोजेक्ट येताले तेन्ना तो 3 दीस फुटपाथार न्हिदला. फुटपाथार मच्छरां खाल्ला तेका आनी कितें कितें खाल्ला, सारकें जेवण ना. आनी तेका लागून ते कुडका 3 बांबोळे कुडका आनी त्या गांवान 3 वेगळे प्रोजेक्ट येताले तेका तेणी स्टॉप नोटीस हाडली. हे टीसीपी डिपार्टमेंट जे आयज कन्वर्जन नाल्यार झोन चेंज करपाक नोटिफिकेशन हाडला तेका तेणी भाग पडले. तेका ते भितर वचपाक दिना. तुमच्या खातीर झगडलो. आयज जी सगळी बसलेली आहा तुमच्या खातीर झगडलो आनी हेच्याय फुडें तो झगडटलो. आतां हे झोन ऑफ चेंज म्हणल्यार कितें? सारकें आयका, जी शेतां आहा, दोंगर आसा नाल्यार ते नॅचरल कवर आसा, तशें कांय कन्स्ट्रक्शन करूंक मेळना, बिल्डिंगे बांदूंक मेळना, सद्या तरी मेळना. म्हणून ते बिल्डर्स कितें करता, ती जागा चेंज करपाक सरकारा कडेन एप्लिकेशन दिता आनी कोट्यांनी ताका पयशे दिता. अशें अरावंड 2,90,000 स्क्वेअर मिटर जागा गोंयची चेंज जाल्ली आसा. आमची शेतां दोंगर ते सेटलमेंट जाल्ले आसा. आनी आतां सप्टेंबर आमकां रिपोर्ट येयला की अरावंड आनीक 1 लाख म्हळ्यार अरावंड 4 लाख सुमार जागा कन्वर्ट जाल्ली आसा. आतां ह्या अडयतले कसो? हेजो मेन सूत्रधार, मेन जो मनीस आहा तो म्हणटा तो विश्वजीत राणे आनी तेजे बीजेपी सरकार. हेका कशें आमचो आमदार असेंब्लीन झगडटा आनी तेजे डिपार्टमेंटचे भायर झगडटा तुमी पळयलात. आयज एक सांगूंक सोदता स्पेशली जे हे कन्वर्जन जाता तेतून रोल पंचायतीचो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसता. कित्याक फाल्यां ते बिल्डर येतले, सेटलमेंट एरिया जाले तेन्ना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपाक, तेका हाऊस नंबर दिवपाक, तेन्ना ऑक्युपन्सी दिवपाक, तेका उदकाचें कितें लायटीचें कनेक्शन दिवपाक सगळें पंचायती कडेन येता. सो आमकां हेवूय बरें दिसता की सगळी पंचायत मंडळ तुमच्या वांगडा आसा. आमची तरी मंडळ आमच्या वांगडा ना. काल आमचो सरपंच तो इंदिरानगर झगडपाक गेलो. हमारा ये लोक प्रॉब्लम में म्हणपाक लागलो, खंयचे घाटी लोक. आमी आतां इतले 2 वीक थंय झगडटा थंयसर तो येवंक ना. तेका लेटर करचें पडलें आमकां, बाबा तूं यो, आमी भोंवता तुज्या वाड्यान भोंवता, बट तो येवंक ना. कित्याक येवंक ना? कित्याक तो बीजेपीच्या बंधनान बांदलेलो आसा. आमचें तर तशें ना. आमचो आमदार फेअरनेस आसा आनी एक फायर ब्रँड आमदार आसा. तो असो कोणाच्या दबावा खाली रावपाचो न्हू. आनी स्पेशली एक सांगूंक सोदता, हो 39A म्हणल्यार एक नरकासूर. 39A म्हणल्यार एक नरकासूर आनी येता ते नरकासुराक हे दिवाळी येता तेन्ना आमी आदल्या दिसा नरकासुराक लासता. जशें तुसारान सांगला हे देवा कडेन तेणी मागला हे 39A नरकासुराक आमी आयजच्या लासपाक चालू करपाक जाय. आनी जेन्ना पर्यंत हे नोटिफिकेशन रद्द जायना, हे सरकार फाटी घेयना, आमी तेका लासपाक जाय. आनी एक स्ट्रॉंग मेसेज विश्वजीत राणेक दिता, आमचो आमदार तुमी तेका सारके पळया, तेका सारके पळय, तो बरो ना, ते दोळ्यान तो चश्मा घालता, तेका इन्फेक्शन आहा, सारके तेका दिसना. मग जेन्ना तो आपले दोळे सारके उगडटलो तेन्ना जशें महादेवान आपलो 3रो दोळो उगडून तांडव केल्लो आनी हे अहंकारी राक्षसांक आपले तांडव दाखयले, तशेंच ते 39A भायर मारतलो आनी हे विश्वजीत राणे तेका विध्वंस करतलो. हे आमी सांगूंक सोदता. आनी स्पेशली हे ट्रायबल लोक आनी म्हाकाय सांगला की तूं मातशें एसटीचें उलय म्हणून. आनी सीएम आमकां कितें म्हणटा की म्हाजे रक्ताचे नाते ना तुमचे कडेन. आई तूं बसला न्हू, तूं स्पेशली हांव वचून तुका पळयता, तूं इमोशनल जाता. जेन्ना संजय वयतालो तूं इमोशनल जातालो. सीएम कितें म्हणटा, तुजे कडेन म्हाजे रक्ताचे नाते ना. म्हाजे कसले नाते का? भावनीक नाते आहा, सामाजीक नाते. अरे कसली भावना? हे वतान बसयला तुका ती सीएमान आनी हे बीजेपी सरकारान हांगा वतान बसयला तुका, सगळ्यांक हांगा वतान बसयला. आनी ते म्हणटा बीजेपी आपलो डीएनए खंय? ट्रायबल डीएनए. ट्रायबल डीएनए म्हणल्यार काय? त्याच्या रक्तान खंय एसटी लोक आहा, म्हणजे डीएनए त्याची सगळी शिरो हे सगळे आंग तेजे ट्रायबलांचे. तर एवरी टाइम आम्ही ट्रायबलूच कित्याक? ते बोमा नासगारी ट्रायबल, हिंगा नावशी मरिना प्रोजेक्ट लागून थंयसर ट्रायबल, आमचे युनिटी मॉल प्रशासन थंयसर ट्रायबल, ते कोडार खांडेपार पयले आमी थंयसर ट्रायबल. हल्ले जाता आमचे एसटी लोकांचे. ते कित्याक? तर सरकारान ही आमकां असली भाशणां दिवची न्हू जे म्हणटा की आपूण स्वयंपूर्ण, मागीर ते सबका साथ सबका विकास हे आमकां सांगचे न्हू आनी अंत्योदय तत्वांचे आमकां सांगचे न्हू. आमी सगळे एकठांय रावया. आमी थंयसर एक नारो दिल्लो आसा की युनिटी मॉल वर्सीस युनिटी ऑफ विलेजर्स.
तर तशीच तुमची युनिटी असपाक जाय. पाळेकर, शिवदास शिरगांवकर आणि हे कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे एक जावपाक जाय आणि हो प्रोजेक्ट भायर मारपाक जाय. देव बरें करूं. हांव मागता आमचे जल्मी एक दोनूच उतरां उलोवची. हांव मागता आमचे सरपंच आसा, सरपंचान आमचे 2 उतरां उलोवची. सगळ्यांक उपस्थित आसा सगळ्यांक म्हाजो नमस्कार. सगळ्यांक तुमी आमच्या गांवच्या लोकांक म्हाजो नमस्कार. आमी आयज कित्याक जमलेले आसा तें तुशारान बरे पैकी एक्सप्लेन केल्लें आसा आनी सारकें सिम्प्लिफाय केल्लें आसा. हांव आयज एक विलेजीस म्हणून एक पंचायती तितून रिप्रेझेंट करून येता. आमचे जे मेंबर आसा तेजे वयल्यान तुमकां कळटा की पंचायतीचो कितलो तुमकां सपोर्ट आसा. हांव इतलेंच सांगूंक शकता, ही पंचायत बॉडी जशी पयली पंचायत बॉडीन प्रोविजन दिल्ली आसली, पूण ही पंचायत बॉडीन आमी सदींच सपोर्टाक आसतली तुमच्या. आनी कितें असो इश्यू येयलो तर सदींच आमचो तुमकां हातभार आसतलो. इतलें सांगून हांव देव. तशेंच मागता आमचे तिच्या भाभीक तेणें 2 उतरां उलोवची. ती सदांच आमकां सपोर्ट आसता. म्हजें नांव तिजा कुलकर्णी आनी हांव पाळ्या गांवचें पंच मेंबर. हे कन्वर्जनाचे जे आमच्या गांवांत येयला ते हांव सरकाराक सांगता बेगीनच्या बेगीन स्टेप करचे. थँक्यू. तशेंच मागता मनोज पालकरे हांगा आसा, तेणें हे 2 उतरां उलोवची. पयलीं सगळ्याक आमचे आमदार आसा हांगासर बाब गिरीश बोरकर, तांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की आमच्या आजचे प्रोटेस्टाक आयले म्हणून. तशेंच आमचो RGPचो लिडर आसा मनोज परब, तशेंच आमचे एक्टिविस्ट गोविंद शिरोडकर, संजय नायक, आमचे गांवचे जल्मी, आमची गांवची सरपंच सुवर्णा कुरंगलकर, आमचे पंच मेंबर तेजा, जॉयलन, भरत. हांव हे नांवां घेवन तुमकां सांगता म्हटल्यार कित्याक हांव मातसो 3 वर्सां फाटीं वता. ह्याच देवीच्या गरब्यार मंडपान आमी हांगासर म्हणजे पयलीं हे प्रोटेस्टाक सुरवात जाल्ली, पूण ग्रामसभा जाली हांगासर तेन्ना एका किक मेळ्ळो एक पद्दतीचो की आमी कशा पद्दतीन हांगासर डेव्हलपमेंट जातलें, कशा पद्दतीन हांगासर डिस्ट्रक्शन जातलें डेव्हलपमेंटाच्या नांवान. सो हे आमी खुबश्यो गोश्टी तेन्ना सजमून घेतल्यो आनी तुमच्या लोकांच्या आदारान आमी तेन्ना हांगासर खुबशे चेंजीस केले आनी खुबशे गोश्टी स्टॉप केल्यो. आतां त्यो गोश्टी दुसऱ्या 39A ह्या माध्यमांतसून आमचे पर्यंत परत येवपाच्यो आसा. सो आमी आतां परत एकठांय जावन तशेंच ह्या गांवचो भुरगो तुषार आनी तेजी टीम हो प्रोटेस्ट ऑर्गनायज करून तुमच्या माध्यमाक लोकां पर्यंत सांगूंक सोदता की हे जे गोश्टी आसा ज्यो हेच्या फुडें येतल्यो, ज्यो 39A जे कन्वर्जनाक घातलेले आसा ते आमी सगळ्या लोकांचो ओपोज आसा आनी आमी ह्या गोश्टीक प्रोटेस्ट करतले म्हणून. तशेंच आयज आमची पंचायत हांगासर बसलेली आसा, सगळे पंच मेंबर्स ते कित्याक लागून बसलेले आसा, कित्याक आमी एज अ गोंयकार, एज अ गांवकार ह्या गोश्टीक कंडेम करता आनी प्रोटेस्ट करता तेच्या अगेन्स्ट की आमकां हे डिस्ट्रक्शन नाका. आमी डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना, पूण आमी ह्या कॉन्क्रिटायझेशनाच्या अगेन्स्ट आसा, ह्या डिस्ट्रक्शनाच्या अगेन्स्ट आसा. आनी आजची ही संख्या जी हांगा जमलेली आसा ह्या गरब्यान ही दाखोवन दिता की आमकां हे डिस्ट्रक्शन नाका म्हणून. आयज हांव सांगूंक सोदता आमच्या एका उलोचेर आमचे बाब आमदार गिरीश बोरकर ह्या गांवांत येता, तेंचो आमकां खूब तेंको आसा. खुबश्यो गोश्टी तेंच्यांनी आमकां हेल्प केल्ले आसा, पंचायतीक मदत करता. खुबशे गोश्टी हांगासर डेव्हलपमेंटाच्या नात्यान जाल्ल्यो आसा तेंच्या माध्यमांतसून
आणि आमचे पंचायत घरूय जे त्यांच्या आदारान आमकां सपोर्ट मेळटा आणि ते आयज खंय तरी चालीक लागलेले आसा। हांवें परत MLA ची उच्चार कित्याक केलो, कित्याक आमचे कडेन असे खूबशे MLA असले, खूबशे न्ही म्हणजे गेली 20 वर्सां जे MLA असले त्यांच्यानी ह्या गांवा बाबतीत केन्नाच चिंतले ना, कित्याक हो प्रोजेक्ट हे डिस्ट्रक्शन 20 वर्सां फाटी स्टार्ट जाल्ले आणि आज पर्यंत ते आम्ही हांगा झगडटा आणि ही पंचायत तेका सदांच अपोज करतली। आनीक चड हांव कांयच सांगना, कित्याक फुडें उलोवपी आसा, खुबशे गोष्टी सांगतले तुमकां, उलयतले, पूण हांव आनीक एक बरें म्हणटा की आमचे उदकाचे जे प्रॉब्लेम आशिल्ले ते आतांचे न्ही खूब वर्सां पासून स्टार्ट जाल्ले, पूण ते खंय प्रमाणात कमी जाल्ले आसा। तेका लागून हांव मना काळजानसून आमचे MLA चे देव बरें करूं म्हणटा आनी 2 शब्द सांगून थँक्यू म्हणटा। हॅलो, एक मातशी एक रिक्वेस्ट आसा, व्हेकल नंबर 3670 स्कुला कडेन आसा, चिचे कडेन आसा, मातशी सायडीक काडची। व्हेकल नंबर 3670 मातशी सायडीक काडची। आताच मनोजान सांगले की 2021 ग्रामसभा हांगासर याद येयली आसा। 2021 आमी सगळ्यांनी नेटान आमी हो प्रोजेक्ट भायर मारलेलो आणि अशेच खुबशे मुवमेंट आमी हेज्या पयलीं केल्ले आसा, पण रिसेंटली आमकां याद येता तो 21 त्या फुडले कांय मुवमेंट असले, पण परते हांव याद करून दिता तो एकवट तो नेट आमी तसोच दवरतो आनी ह्यो फावटी आमी कितें संकट येता ते आमी पयस करचे। तशेंच हांव मागता जॉयलीन बाब हेणें 2 उतरां उलोवची, कित्याक लागून आमकां शिंदोनकारांचो सपोर्ट जावं ह्या वतून शिंदोनकाराच्या नात्यान तरी तूं एक 2 उतरां उलय, कित्याक लागून आमकां पयसून सुद्दां येयल्ली आसा, तर एक 2 उतरां उलोवची। आमचो तो शिड्डोनकारांचो जर तुमकां पायनकारांक सदांच सपोर्ट आसतलो, पूण आतां आमी इतलें आश्वासन दिता की आमची पंचायत आसतना तर आमी प्रोजेक्टाक कांयच करपाक दिवचे ना। हेज्या पयलीं कितें केलें तें आमकांय खबर ना आनी कशें जालें तें खबर ना, पूण हेज्या फुडें कांय अशें जावचें ना म्हूण आमी येता। बरें दिसलें की आमकां एक एटलिस्ट सॅटिस्फॅक्शन असेल की आमकां परते झगडचें पडचें ना, परते आमकां ह्या माटवान येवपाक फोर्स करचें ना। हांव सदांच म्हणटा आमी कोणाचें वायट करपाक वचना चड करून, पूण आमचे नाक बंद करता आनी तोंड उगडयता अशी गत जाता। खुबश्यो गजाली आसा, पूण चड वेळ ना, तो हांव मागता लुसियो बाब जेणे फाटले 2-3 दीस तर आमच्या वांगडा सामको झल्लो तो, ऑलमोस्ट आमची पाळ्यांतली घरां दाट घरां एकदम, आनी तेणें वेळ काडून तो आमच्या वांगडा आसतालो। भुरगे कामाचे येताले, धांवताले आनी प्रचारक भोंवताले, लेट सुद्दां। काल म्हाज्या मसान आमी 11 काय 10:30 क्रॉस आमी हांगासर आसा भोंवत आसलेले, कितें तरी काम करीत आलेले, तर मागता लुसियो बाबाक तेणें ह्या वेळार आमकां 2 उतरां सांगची। तुषारान खूबशे उलयलो आनी काळजांतल्यान उलयलो तो, कित्याक आमकां खबर आहा तुषार ह्या गांवांत कसो वागता, तो कसो झगडटा, तो तशेंच भुवेश आहा, तशेंच राहुल आहा, तशेंच ह्या गांवांत खुबशे लोक आहा हे गांवा पासून वावरता ते। आनी सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकर हो मेन मनीस जेणे हे प्रोटेस्ट गायड केला। तो आयजूच न्हू, ते तुमकां एक उदाहरण दिता। फर्स्ट असेंब्ली जेन्ना तुमी ताका निवडून हाडलो तेणे एक असेंब्लीन एक क्वेश्चन घातलेलो, तुमकां मुद्दाम वाचून सांगता।
कित्याक तुमकां गमोंक जाय आमदार कितें करता तो नोटिफिकेशन ऑफ ट्रायबल एरियाज म्हणजे ट्रायबल जे गांव हा ट्रायबलान जे लोक रावता जे गांवान लोक रावता तांकां ह्या गव्हर्मेंटान नोटिफाय केला काय ना आणि आमकां उत्तर कितें मेळटा देर आर नो सच ट्रायबल एरियाज तर हे पायन गांव कितें तर पायन हो जो गांव हा हे कितें ट्रायबल एरिया जावंक ना जालो न्हू जरी तर 95% हांगा जे लोक रावता हे जे रहिवासी आहा हितून ट्रायबल लोक आहा जाल्यार हो ट्रायबल एरिया कित्याक जावंक ना हो एक प्रश्न तुमच्यान सगळ्यांनी विचारूंक जाय गव्हर्मेंटाक आणि जे कोण ह्या गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करतात तुमकां खास करून तुम्ही हे गव्हर्मेंटाक विचारा हो ट्रायबल एरिया कित्याक जावंक ना तो आयज गोमन येता हे ट्रायबल एरिया कित्याक जावंक ना तो आतां आमकां गोमन येता हो जो प्रोजेक्ट जे हिंगा हाडूंक सोदता गेल्ले 20 वर्सां सारखे गेल्ले 20 वर्सां एक प्रयत्न करीत आहा हिंगा हे प्रोजेक्ट हाडपाचे पूण आमकां तरी दिसता हे जबाबाचेर की तांकां हो जागो पयलींसूनच जाय आसले जेन्ना 1961 पोर्तुगीज गेले जेन्ना पोर्तुगीज सोडून गेले गोंय तेन्नाच्यान हे जाग्याचेर तेंचो दोळो आसा ना जाल्यार एवरी टायम दिल्लीची एक पार्टी येता ते सांगता आमी तुमकां स्पेशल स्टेटस दिले तेंच्यांनी स्पेशल स्टेटस दिले दिवंक ना न्ही कित्याक दिवंक ना स्पेशल स्टेटस कित्याक जेन्ना स्पेशल स्टेटस दिता जेन्ना ट्रायबल एरिया नोटिफाय जाता तेन्ना त्या गांवान आनी त्या एरियान कांयच व्हडलेशें डेव्हलपमेंट करूंक जायना आतां इतली वर्सां जाली इतली शेकडे गेले गांवचे लोक ह्या दोंगराचेर वागता सारखे जोडवा खातीर तुमी वयता थिंगा रोयता आपणाचे आनी कितें तुमी करता झाडां पेडां आसा थिंगा तेचेर तुमी जगले सारखे उदक तापयले जोडो घेवन आयज सरकार सांगता आमी तुमकां सिलिंडर दिता 3 सिलिंडर दिले सिलिंडर ना न्हू फाल्यां सिलिंडर आसचे ना मागीर तुमी कितें करतले उदक गोंय तापयतले तुमी त्याच दोंगरार वयतले जोडो घेतले उदक तापयतले सारखे सो तेकाच लागून जेन्ना अहे सरकार येता हांव म्हणटा हीच सरकार गेल्ले कितले सरकार येयले आनी लोकांक फटयता तेन्ना हे दिल्लीचे सरकार ते आमकां आतां गोंयान गोंयकारांचो सरकार जाय तेका लागून आमकां जे भाशेन आमी विरेशाक निवडून हाडला आनी हे जो गांव सांबाळटा आख्खे सांत आंद्रे सांबाळटा तुमकां खबर आहा तो आयज बरो ना तरी पूण तो येयला गेल्ले 10 दीस तो बरो ना पूण तो येता आपणाचो आवाज मांडटा तशेंच मनोज आसा एवरी टायम तो गांवांनी भोंवत आसता आता लोकांनी आयकूंक जाय लोकांनी आता चिंतूंक जाय बाबा आमचो आता गोंयकारांचो फुडार कितें आता ट्रायबल एरिया ते नोटिफाय करूंक सोदना आनी ते कितें म्हणटा ना आमी ट्रायबल नोटिफाय करचे न्हू आमी करचे न्हू कित्याक ते कितें म्हणटा नेक्स्ट हितून देर इज नो टायम फ्रेम एंड कॅनॉट बी असर्टन when the tribal area will be notified. आता संजय बाबान सांगला कितें सांगला तेणे बोमा थिंगा लोकांक ते त्रास करता अजयानूय सांगला पोड्डार गांवांत त्रास करता चिमला गांवांत त्रास करता ह्या पायान गांवांत त्रास करता सगळे कडेन आता तुम्ही पळयात हे चडशे ट्रायबल एरियाज तेका लागून हो टॉपिक काडले चडशे ट्रायबल एरियाज लोकांक ल्हान मनशांक त्रास करपाची संवय पडल्या हे सरकाराक सो आता लोकांनी चिंतूंक जाय तुमकां कितें जाय तें आनी जेन्ना आमी फुडें फुडें आमचे यूथ आहा यूथ तुषार आहा नाल्यार सगळे गांवचे भुरगे आहा तुमकां आपयता तुमी येवचे कित्याक हो सरकाराक हे ल्हान मनशांचे पडलेलेच ना सो मातशें तुमी चिंतात आयकात आमच्या युथा वांगडा रावात आनी जेन्ना जेन्ना फुडें प्रोटेस्ट करतले आमी तेन्ना ते प्रोटेस्टाक येवचे कित्याक जे भाशेन लास्ट टायम विरेश बोरकर थिंगा बोल्लो 3 दीस बोल्लो तो थिंगा 3 दीस
तो तेन्नाय बरो नासलो पूण बसलो तो थिंगा प्रेशर घातले जे मेरेन आमी ह्या गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर घालना ते मेरेन ह्यो दोंगर आसतो ना घाल एवरी टाइम प्रेशर घालचो पडटलो हो प्रोजेक्ट आमकां स्क्रॅप करचोच पडटलो ही कन्वर्जन इजोल्ड चेन आमकां स्क्रॅप करचेच पडटले पांयांतूच न्हू आख्खे गोंयभर तेंच्यांनी घातलंय विश्वजीत राणे आख्खे गोंय काबार करूंक सोदता आपल्या स्वार्था खातीर आमी दिवया सो तुमी एकठांय रावा आमच्या आमदारा वांगडा रावा मनोजा वांगडा रावा तुषारा वांगडा रावात मागता सगळ्यां कडेन देव बरें करूं थँक्यू लुसिबा आमच्या मदीं आमचे वाघ सर येयल्ले आसा रामराव वाघ सर सो तांकां देव बरें करूं म्हणटा आतांच आमचे चडशे जाणांनी उलयल्ले आसा थोडे स्पोक्स पर्सन आसा उरला त्या उपरांत आमी एज अ सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आमी एक रॅली कशी आसतली तर चड वेळ घेयना एक हांव सगळ्या कडच्यान आमचो सगळ्याचो एक डिमांड आसतलो तो डिमांड आमी जस्ट पंचायती कडेन एक मागता की सगळे पंच मेंबर जावं जे आतां प्रेझेंट पंच मेंबर आसा तेंच्यांनी आमकां सगळ्यांक तेंको दिल्लो आसा तर एक रिक्वेस्ट आसतली की हो जो मुद्दो आसा चेंज ऑफ झोन तेच्या खातीर तुमी स्पेशल ग्रामसभा घेवची कळ्ळें न्हू कित्याक लागून टायम बाउंड आसा 30 दिसाचो टायम दिल्लो आसा 30 दिसां भितर कितें जर ऑब्जेक्शन आसा ते घालचें आसता आमी आमचे सायडल्यान एक ऑब्जेक्शन ऑलरेडी रेडी केल्लें आसा जेची सिग्नेचर कॅम्पेन जातली अवेरनेस कॅम्पेन जाल्ली आसा ही आयची मिटींग आसा फाल्यांसून प्रॉपर सिग्नेचर कॅम्पेन चालू जातली त्या उपरांत आनी खुबशे मुवमेंट आसा हो मुवमेंट हांगासर स्टॉप जावचें ना जो मेरेन हो चेंज ऑफ झोन स्क्रॅप जायना तो मेरेन आमी आमचे सगळ्यांचे चडशें काम जाल्लें आसा तशेंच एक पंचायतीन आपलें काम केल्यार बरें जातलें तेंच्याय कडच्यान जर ऑब्जेक्शन गेलें जाल्यार बेटर जातलें तेजे खातीर एक स्पेशल ग्रामसभा घेतली बेग्यानच्या बेग्यान तुमचे फोर्टनायटली मिटिंगेक सुद्दां तुमी एक रिझोल्युशन घेवपाक जाता आनी तें तुमी धाडूं येता की आमकां हेतून ऑब्जेक्शन आसा जावं तुमी एक ग्रामसभा घेवपाक जाता फोर्टनायटली मिटींग घेतल्या उपरांत आनी त्या फोर्टनायटली मिटिंगेन एक रिझोल्युशन घेवपाक जाता की आमकां हे चेंज ऑफ झोन नाका म्हणून आनी हेजेर सांगचे म्हटल्यार आमी ऑलरेडी ऑब्जेक्शन धाडलेलें आसा लास्ट ग्रामसभेनी तेंच्यानी पुटअप केलो इश्यू आनी आतां लेटेस्ट 2 ऑक्टोबर आमची स्पेशल ग्रामसभा आसली तेन्ना म्हाका गॅजेट तुमी हे केल्लो तेन्ना ऑलरेडी एक्शन आमी घेतलेली आसा आमी फॉरवर्ड केल्लें आसा ऑब्जेक्शन केलें थँक्यू सरपंच की तेंच्यांनी बरो रिस्पॉन्स दिलो म्हणून 2 ऑक्टोबराक एक ग्रामसभा आसलेली त्या वतून आमकां नोटिफिकेशन येयलें जे आमी सगळ्यांक सर्क्युलेट केल्ले ते आमी सरपंचा कडेन दिल्ले आनी सरपंचान तेजें ऑब्जेक्शन लेटर धाडला खंय ECP डिपार्टमेंटाक सो थँक्यू आनी हांव आमकां ह्या मोमेंटान आनी एक सक्सेस मेवल्ली आसा तर आमी देव बरें करूं म्हणटा पंचायती तशेंच हांव आमचे गोविंद सर येयल्ले आसा तांकां सांगता आपली 2 उतरां मारची आनी आमी त्या फुडें मागीर रॅली आसतली सरान मातशी बेगीन जय हॅलो जय श्री सातेरी माता जय भगवान बिरसा मुंडा सातेरी मायेक आमच्या अख्ख्या गोंयान तिचो विस्तार आसा
आमच्या सगळ्या गोंयकाराचे प्रथम दैवत जर कोण जर असत तर आमची देवी सातेरी माता. आणि त्याचबरोबर अख्ख्या भारतान जर विचारशी जाल्यार आमच्या सगळ्या एसटी बांधवाचे दैवत कोण तर ते जावन आसा भगवान बिरसा मुंडा. ते झारखंडचे. आज आम्ही ही जी लढाई लढता या आमच्या देवान आमचे जल जंगल आणि जमीन हे सांभाळपा खातीर इंग्रज जे सरकार असले आमच्या भारतान त्याच्या विरोधात आमच्या आदिवासी बांधवांक एकठांय केले आणि त्या सरकाराच्या विरोधात व्हडले बंड पुकारले. आमका न्याय मेळतो म्हणून. आणि हे सगळे करताना शेवटी वयाच्या 25व्या वर्सा त्याचा जीव घेतलो. सोपयलो त्याका. परंतु तेणी पेरलेली बी संबंध भारतभर आम्ही कोणाचे वंशज त्या बिरसा मुंडाचे. हे गोंयान आमकां खबर ना. एक गावडेश म्हणून आमचो एक ट्रायबलाचो त्या टायमार चंद्रगुप्त मौर्य त्याच्या टायमार राजा असलो आणि वो सदांच चंद्रगुप्त मौर्य आमची ट्रायबलाची फौज घेऊन त्याका अनेक लढाई जिंकून दितालो. पण मुद्दाम तुका इतिहास सांगला हांवें. झाला कशें हांगासर आमची जी संस्कृती जी आसा आदिवासी म्हणून एसटी म्हणून ही सोपोवपाची. तांकां आदिवासी म्हणप ना, तांकां गिरीवासी म्हणप. आणि कितें दुसरी नांवां दिवप. आदिवासी म्हणल्यार कितें जाता आमी हांगासरले आदी सगळ्यांत पयलींचे वो आमचो जो हक्क जो आसा ही आमची जी पहचान जी आसा ही पुसपा खातीर हे जे आयज सरकार चलयता दिल्लीक हांगा हेंका ही आमची वळख पुसून उडोवपाची आसा. 450 वर्सां पुर्तुगेजान हांगासर राज्य केले आणि ह्या राजवटीक हो जो उच्चभ्रू समाज आसा तांच्यांनी कितें केलें जेन्ना तेंच्या बरोबर तांकां काम करपाक मेळ्ळें तेंचे ऑफिसर म्हणून आमच्यो सगळ्यांच्यो जागा ज्यो आसा ह्या समाजाच्यो अरे आमी जर हांगासर पयले त्यो जागा आमच्योच न्ही. ह्यो भटा बांगलाच्यो केन्ना जाल्यो आनी कश्यो जाल्यो हो विचार आमी करपाक जाय. तर सांगपाचें अशें आसा की आमकां नागयले आणि ही 450 वर्सां जी पुर्तुगेजान हांगासर जुलमी राजवट केली पळय काय न्ही ही त्यांची जुलमी राजवट सोपोवपाक त्यांचो झेंडो जो आसलो आमच्या कोलासेक तो सकयल देवपाक कोण जबाबदार जाले खबर आसा. 2 जाण गावडे चिंबलचे. तितून म्हजो बापूय आसलो तुकाराम शिरोडकार आणि एक दिना काणकोणकार म्हणून. पण हेंची नांवां तुमकां खंय दिसचें ना ह्या आमच्या लढ्यान दिसचें ना. कारण ते बडबामण्णी न्ही. ते जर अशें आसले उच्चभ्रू जर आसले जाल्यार कितें जावपाचें सेक्रेटरिएट सर तेंचे हे आसा पुतळे आसताले बरोबर. ही व्हडली घटना न्हू. पूण हें कार्य जें आसा ह्या आमच्या एसटी समाजान केलें.
आयज गोंयभर आमी कितें पळयता सर जो आसा विरेश बोरकर जो आसा जेन्ना जेन्ना आमचे एसटीचे प्रश्न आयले आमचो एटायर घेवन आमचो कपडे घालून आमचे सगळे करून जे कितें सरकारान चलयल्लें आसा तेचो निशेध करपा खातीर असेंब्ली पर्यंत गेलो प्रत्येक आमचे जे कितें एसटीचे प्रश्न आसा त्या बरोबर ते आमचे बरोबर रावले आयज पळयात मरिना प्रोजेक्ट कोणा खातीर अन्याय कोणाचेर एसटी लोकांचेर बरोबर थंय कितें बाबा आपल्या पोटाचो निर्वाह करपा खातीर हे आमचे लोक ते कितें जा पोंदळ्यो घेवन ते कितें हे करता थंयसरूय तुमची नजर बोमा वचा अरे बाबा ते आमचे सातेरी देवीचे हे आसा पवित्र असे स्थळ आसा अरे कर्म दरिद्र्यानो बाबा त्या देवाचो तरी भय दवरा मरे करा खंयच्यान डायवर्ट तुमकां कितें हे करपाचें आसा जाल्यार हायवे बांदपाचे आसा जाल्यार अथंय येता हांगासर वयर चडावो घेता त्या केकऱ्याचें हॉस्पिटल आसा तें सांबाळूंक ना तुमी हात लायलो तेका कित्याक हात लावना हांव सरळ सारको हितून उलयता दिसता दोळ्या समोर म्हाका एक सांगा गोंयांत सरकार जो आसा लोकां खातीर फॉर पब्लीक पर्पज तुमचे आमचे उदरगते खातीर कितें करता सांग पळया जागे एक्वायर करता एक्विजिशन करता केन्ना आयकला तुमी हो जो तुमचो सायडीचो भाडकार जो आसा देप्याची जागा 1 इंच भर सुद्धा साळगांवकाराची जागा इंचभर सुद्धा बाबा सरकारा खातीर त्यांच्यानी एक्वायर केल्ली ऐकला तुम्ही सांगा रे बाबा सर तुम्ही असं जाणकार असं हा ना म्हणजे सूट तुमका बोमा गेले थंय तेवटेच्यान मागीर आतां कोडार आतां आपल्या अजय नांव घेतलेले थंय तर 10 लाख स्क्वेअर मिटर एरिया आसा ते भरता न्ही आमचे आदिवासी पद थंयसर तुमची नजर हा थंय आमी बाळी आंदोलन करपाक गेले थंय आमच्या दोगा भुरग्यांक तुम्ही जित्या मारले आणि त्यांना ते आरोपी आसा त्यांना निर्दोष सोडले आज सरकार हे अपिलांक सुद्धा वचना हो कसलो न्याय दिता हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक बी तारून करता हो कसलो न्याय रामाचेर अटॅक जालो काय ना आज सगळे हे चालले आसा नाटकां चाललेली आसा चिमला आता आमच्या 2018 तो रोहन खंवटो नावाचो मिनिस्टर आयटी पार्क घेवन येयलो कित्याचेर तळ्याच्या देगेचेर आणि तळ्याक असले जेन्ना 1908 पणजेर दुष्काळ पडलो उदकाचो रायबंदराव मागीर फोंडमेर म्हणटा थंय कितें केलें सरकारा त्या वेळच्या पुर्तुगेजान कितें केलें अरे चिमलाचे हे ते व्हडले तळें आसा स्पेशल पायपलायन घातली आणि उदक आसा ते सगळ्या काबोक सुद्धा पावयले रायबंदरा पावयले हांगा पावयले आयज म्हाका लज दिसली हे सगळे आयकपाक की तुमकां उदका खातीर अरे बाबा ते पुर्तुगेज गेले आनी ते उणे गेले म्हणटा तुम्ही पाड घातले मरे रिसोर्स आसतना म्हाका एक सांगा आजूबाजूच्या तिसवाडीक तुमकां हेजी हे कित्याक पडपाक जाय स्कॅर्सिटी कित्याक कमतरता कित्याक वडवल्ले का सांग असं केलो कितें विचार केलो तुम्ही ना सो आम्ही तो आयटी पार्क धांवडोन घातलो धांवडोन घातल्यानंतर वो आता रोहन खंवटो परतो आता युनिटी मॉल म्हणून घेवन येयला सेम आमच्या तळ्याचेर आगात आणि नाशिल्लो 20 मीटर तो रोड आसलो तळ्याच्या देगे वरसून सर हो सांगता रोहन खंवटो कित्या खातीर सायडीचो व्हडलो दोंगर जो आसा जवळ 8 लाख स्क्वेअर मिटर थंयसर या चोराचें आसा चोराचें म्हणटा हांव गळ्यांनी डिलींग जाल्लें आसा हांव प्रत्येक फावटी सांगता ताका थंय तो वचपाक 20 मीटर रोड जाय हा आनी तेतल्या तेतून कितें आमच्या मुख्यमंत्र्यान सामकी म्हणजे अजरामर फुडें इतिहासान अजरामर उरपा सारकी एक गोष्ट केल्ली आसा त्याच वेटलँडान कितें प्रशासन स्तंभ म्हणजे पणजेची जितकी जितकी गव्हर्नमेंट ऑफिसां आसा ती खंय हाडपाची चिमला हाडपाची 17 मजली सायडीक कळ्ळें आसा बुनियाद कितकी जातली खबर आसा तुमकां कळ्ळें उरतलें तें
सो हे जे सगळे जे प्रश्न जे आसा वचत ते फक्त बारीक लोक दिसता, बहुजन समाज दिसता, एसटी लोक दिसता आमकां. अरे बाबा सरकारान सरकाराच्या हेका विचारून करता तुम्ही हे चलयला कितें? तुम्ही जाणा तुमची गावड्याची व्याख्या कितें ती जाणा? गावडे कोण म्हणटा? बरयला इतिहासांत सगळ्या व्हडल्या व्हडल्या लेखकांनी बरयला की ज्यांच्यानी गोंयान गांव वसयले, उदरगती काढले, आमच्या सगळ्या भावांक घेऊन खारवी आसा, भंडारी आसा, माडकोडी लायले रे भंडारी समाजान सगळो जे कितें आयज तुमी सगळी पळोवपाक हे सोदता. हेचो जो विस्तार जो आसा तो कोणी केलो? खारवी लोकांनी केलो. आमच्या शेताची निर्मिती हेची कोणी केली? हातीक हात घालून हेंच्यांनी केली. हे एक सांगता, हो खोटो इतिहास आमकां सांगता. कितें सांगता? आमच्या कश्टांक, तुमच्या आमच्या कश्टांक कळ्ळी दुय्यम कांय अर्थ ना म्हणून नाव कितें करता? ही परशुरामान भूमी तयार केली म्हणून. ही भूमी परशुरामान तयार केली खंय? अरे जो आपल्या बापायचो खून करपी मनीस तो परशुराम, सॉरी आवयचो, ओके, आवयचो खून करपी तो मनीस, हेची हे कितें रे? तुमच्या खातीर तो देव आसत, पूण आमची माता आमच्या खातीर प्रिय आसत. व्यभिचारी नसली ती तर सांगपाक इतकें नसत. शेवट हे करताना हांव आख्या गोंयचो आमचो गांवकुयेत म्हणून आसा, गावडा कुंभिवळी धनगर फेडरेशन जे आसा त्याचो अध्यक्ष आसा. आमी आयज गोंयान एक रिव्होल्युशन करपाचें आसा, करपाक जाय, क्रांती करपाक जाय. आणि हे जे हांगासर तुमचे पळय आतां हांगासर येवपाचे बी आसा पळय आतां हे सगळ्यांनी सांगला परिणाम, दुष्परिणाम कितें जातले ते. आमच्या चिमलात कितें जालें खबर आसा? 47 वर्सां पयलीं इंदिरा नगर म्हणून आसा पळय तो आख्खो दोंगर आमचे कडेन आसलो. तेन्ना हांव जस्ट 5वी शिकतालो, कांय खबर ना, कांयच खबर नाशिल्लें. सो अशा वेळार ते आयले आणि हळूहळू आमची मामी म्हणा यांच्यानी जे कोण पॉलिटिशियन आसा ते वोट बँक करून उडयली थंय. आणि कितें केलें बाय? असो सगळो स्लोप इंदिरा नगरचो सगळी घाण हाडून एका चॅनलान बसोवन सगळी आमच्या तळ्यांनी आणि शेतांनी सोडून आयज चिमलकार पोटार हात धरून निघता. शेतां गेली, तेची मोल मजुरी गेली. आणि आता तळे फार आमच्या तळ्यार म्हणटा पळय ते आता तळे आसा पळय थंय कितें उरलेलें काय न्हू, थंयसर हे दळिद्री लोक हाका कळना. बाबा तुमकां प्रमोद सावंताक अथवा बाकीचे तुमचे कोण हेजे बीजेपीचे मंडळ जे कोण आसा, कोर कमिटी आसा, अरे बाबा त्यांच्या हितून कितें तरी घाला मरे, गिन्यान घाला मरे. अरे जे कोण आमी गांव वसयले हे केले तेंकां तुका अशा देशोधडीक लायता, हांकां निर्वासित करता तुम्ही तुमच्या स्वतःच्या स्वार्था खातीर. आमी हे कित्याक म्हणून सहन करपाचें? लक्षात दवरा. आयज तुम्ही उठला, आमच्या व्हडले सगळे क्रांतिकारी सांगून गेला जो कोण अन्याय करता त्याच्यापेक्षा जे कोण अन्याय सहन करता ते जास्त गुन्हेगारी असता. बरोबर जाय ना? भावाचेर एक तापाट मारलो कोणी आणि तो वरती गेलो आणि घराकडे हे जालो, दुसरेचा तू रस्त्यार येता, तोच मनीस येता काल त्याने एक मारलेले, आयज तुझे 2 मारता, तू कांयच करिना ना. तुझ्या भुरग्या बद्दल सांगना तू काय ना ओगी रावता तू. हो अन्याय न्ही, तुझो गुन्यांव तो. तुझे 4 जाण चेडे आसा, फॅमिली आसा, कित्याक सांगूना तांकां उठून काढून देतो समाचार कित्याक घेवंक ना? सो अशा प्रकारे हे जे कोण आमच्या जिवार उठला त्यांचो समाचार घेवपाक जसो आमचो भगवान बिरसा मुंडा आणि हे जल, जंगल आणि जमीन वाचोवपा खातीर पुर्तुगेज आमच्या इंग्रजाच्या कादेन आपलो जीव दिलो. म्हाका काय दिसना, म्हाका आतां कळंक लागलो हांव असो कित्याक उलयता. अरे ते पुर्तुगेजाचे ते सैनीक जेन्ना ते हेतून आसले पोलाचेर बंदुका घेवन, तरी सुद्धा माझ्या बापायन आणि त्याच्या फ्रेंडान ते धाडस केले वयर खांब्याचेर चोडून तो झेंडो सकयल काडून उडोवपाचें. म्हाका दिसता तेजे हें आसा न्हू, ते म्हाज्या मदीं आसा. हांव कोणाक भियेना.
कोणाक बी येना. बिरसा मुंडा सारको आमचो कोणाचो जर आमचे हे जर जीव जर गेलो आमच्या हेच्या खातीर, आमच्या लोकां खातीर न्याय दिवपा खातीर, म्हाका काय पडलेलें ना, कांयच पडलेलें ना. जशें तुम्ही आता हें केलां हांगासर कळ्ळें न्ही, प्रमाण जाला की आमचो गांव वचयतले म्हणून. तशें आमी चिमलकारूय ते भुरगे सुद्दां पयर आमी जेन्ना गांवां घराघरांनी भोंवताले तेन्नाच आमकां मेळपाक येयले. बरें दिसलें, कळ्ळें न्ही, बरें दिसलें. अशें करून आमी जे सगळे जे आसा पळय पळय हाणें सांगलां त्या प्रमाणे, आमचो संजयान सांगला त्या प्रमाणे, अजयान सांगला त्या प्रमाणे आमी सगळ्यांनी कितें हो एकूण जो आसा आयज जर पांयान जर कितें आसा आमच्या चिमलकार येयल्ले आसा. आतां चिमला जेन्ना जातले अशें जर आमी उठून जर गेले पळोवया बरें कोणाच्या बापाची कितें हिंमत आसा ती की आमकां हात लावपाची. लोकशाहीन लोकांचो आवाज हो श्रेश्ठ आसता. अरे तुम्ही राजकारणी, तुमची सत्ता कितक्या दिसांची. जेन्ना आमी वयतले तेन्ना तुमकां आमी आवाज उठयले तेन्ना तुमकां घेवचेच पडटले. ही सगळी आसा. आनी ह्या सातेरी माईच्या हेतून म्हजें जें हें आसा ऋणानुबंध जें आसा इतकें आसा. हांगासर सगळ्या चडशे भुरगे म्हाका वळखतात. हांगासर तुमची नाटकां डायरेक्ट करपी, कळ्ळें न्ही, बरें बरें करपी, बरें बरें कला आसा हांगासर, कितें कितें ना. अरे तुम्ही आमच्या फक्त तुम्ही आमच्या हेजेर हात घालणारे, आमची पुरी संस्कृती जी आसा तुम्ही इबाड करता. हे कोण तरी त्या कोणाक त्या तुम्ही आमचो कोणतो विश्वगुरू जो आसा पळय काय न्ही नरेंद्र मोदीक कळया, कोण तरी पळया, व्हॉट्सअप आसा, हे आसा, सगळे आसा, त्या अमित शहाक कळया. तुझ्या हितून की हांगासर ह्या राज्यात कितें चल्लां काय म्हणून आमी बरयता. आणि असले करून आमचे कडेन अधर्म करून तुम्ही आमचे कडेन मतां मागपाक येतले आणि आमी तुमकां मतां कित्याक दिवपाची. जर तुम्ही आमच्या सगळ्या भुरग्यांचे आमच्या हेचे सगळे पिढयेचे जर आमचे हे जर संसार जर उद्ध्वस्त जर करता जाल्यार आमी तुमच्या वांगडा कित्याक रावपाचे. हांव गोंयच्या प्रशासनाक विचारता या तर म्हाका इतकें सांगपाचें आसा. तर तुम्ही जेन्ना जेन्ना उलो मारतले अथवा आमी उलो मारतले, भोंमकार उलो मारतले, आयज तशें हांगासर तुम्ही जमला तशें आमी मेळावली कितें केले, मेळावली आमचो एसटीचो मी आसलो, बायलांच्या हेजोवयल्यान चलून गेले. पूण तेणी शेवटी कितें जालो लक्षात घ्या तुम्ही, ही अशी क्रांती केल्या शिवाय कांय आमच्या पदरात पडूना. आमचे सगळे व्हडले व्हडले आमचे जे हे आसा भारत देशाचो इतिहास आसा, महात्मा गांधी सगळे कितें केले काय मेळपाक ना. हे मुजोर लोक हे जे हांगासर कितें करपाक येता ते आनी हेका आसा कितके रे बाबा ते खबर आहा तुमकां कितके जाण आसा ते फक्त 2%. हे 2% जे आसा बडबामण हे आमकां बुड शिकयता आनी आमी तेंच्या हेका बळी पडटा. ते सांगता ते आयकता, चितयता आमच्या हे खंय तरी थांबपाक जाय आणि तेन्नाच आमकां न्याय मेळटलो. देव बरें करूं. हे असले काकुवेत फेडरेशनाचे प्रेसिडेंट गोविंद शिरोडकर. काकुवेत फेडरेशन हे नवे न्हय तर भरपूर पयलींसून ह्या फेडरेशनाक एसटीचो आवाज फुडयत चल्लो आसा. एसटी जाले ते हेंच्या खातीर जी एसटी चो स्टेटस आमकां मेळलो तो ह्या गाकुवेत फेडरेशना खातीरच आनी हितून आमचे गांवचे खुबशे लोक सहभागी आसलेले. हितून हो डोंगर राखपाक सुद्दां त्या मनशाचो बरो वांटो आसलेलो. एखाद्या वेळ आतां तो ना ह्या संवसारात पूण तेणें कोर्टान केस घातलेली आनी तेज्या खातीर हो डिले जायत गेल्लो प्रोजेक्ट. आनी हो प्रोजेक्ट जो सांगलो तुमकां की 25 वर्सां पयलीं स्टार्ट जाल्लो कसो दिसता तो आजुनूय थंयच आसा. तर त्या मनशाक परते देव सांगता अरे ह्या गांवचेर हात घाल नाका, ह्या गांवचेर हात घाल नाका. पूण तांकां खंयच्या दुर्बुद्धी सुचता कोण जाणा. ते आमच्या लोकांक थोड्यांक फुडें काडटा आनी आपलें काम करून घेता. पूण जेन्ना ते काम करूंक येता न्हू तेन्ना मार कोणाक बसता, जे हांकां फुडें काडटा पळय तांकां. जे एक्चुअली जे हेच्या फाटल्यान आसता ते फाटल्यान लुकोन रावता पूण तांकांय मार बसता.
ते आमकां कळना ते आमी जर बारीक सारून विचार करीत जाल्यार कळटले कशें ते. आतां हांवें हेच्या पयलीं रामा काणकोणकाराच्या अटॅकाच्या बद्दल उलयल्लो तर खुबशे आमी दिसता कनेक्शन जावं कांय प्रमाणात हें दिसता आमकां की 15 दिसां पयलीं रामा काणकोणकाराची अटॅक जाता आनी आमकां 15 दिसां उपरांत कशी आमकां हांगासर नोटिफिकेशन दिसता चेंज ऑफ झोनाचे. आनी हे चेंज ऑफ झोन हांगासर जावपाक जो कोण कारस्थानी करता तांकां खंय तरी म्हाज्या मसान शिकवण घेवपाक जाय की रामा काणकोणकाराचो आवाज तेंच्यांनी आडोवंक शकले ना, तसोच एसटी लोकांचो जावं ह्या पायाकाराचो ह्या सगळ्या पायाकाराचो आवाज ते दामूंक शकचे ना. तर हांव एकूच मिनटा खातीर निखिलाक मागता, तेणे VDC मेंबर आसा तेणे उलोवचो, मागीर रामराव सर तशेंच सगळे जो लोक रावल्ले आसा मनोज परब सराचो आवाज आयकपाक आनी आमचो विरेश सराचो. तर चड वेळ घातचो न्हू आनी त्या उपरांत आमी रॅली घेवचो. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. म्हाजें नांव निखिल, हांव पंचायतीचो VDC कन्व्हिनर. पयल्या सद्याक सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी काळसांतावन दर एक मनीस हांगासर आसा. हांगासर आमकां आमचे आमदार दिश्टी पडटा आनी भोव गोंया खातीर झगडटा. गोंयचो मोग जो काळजांतल्यान येता ते हांगासर तुमकां आयज माचयेर दिश्टी पडटा. तांकां सगळ्यांक हांव नमन करता आनी कितें घडलें तें सांगता. भोव थोड्या उतरांनी सांगता. जेन्ना ज्या दिसा हें नोटिफिकेशन आयलें आनी जेन्ना हांवें हो पेपरार नोटिफिकेशन वाचलो, ओके, तातूंत निमाणें आमचें नोटिफिकेशन आमच्या गांवाचें मेन्शन आहलें. ओके, तुमी तें नोटिफिकेशन पळयल्यार फकत आमचो गांव न्हू, सिरिगांव न्हू. हांव हांगासर पालयेचो हांव शिरगांवचो, पूण आमी एक दोगूय जाण, कित्याक आमची पंचायत एकूच. सो म्हाकाय हो काळजांत लागता, कित्याक हो जो भोंवतणचो वाठार आसा तो फाल्यां सकाळी कॉन्क्रिटायज जालो. आतां तुमकां एक सादोसो प्रश्न करता, फकत तुमी प्रश्नाचो जाप दियात, सारको तो जाप दियात. ओके, आतां हांगासर झाडां आसात न्हू सायडीच्यान, तुमच्या दिसता तुमकां सायडीक झाडां सगळे सायडीच्यान आसा न्हू. उस्कार घेवपाक प्रॉब्लेम जाता आतां जायना न्हू. आतां तुमी इमॅजीन करा, हांगासरले एकूय झाड न्हू, एकूय झाड जे हांगा आतां दिश्टी पडटा तें झाड समज काडलें आनी थंयसर एक बिल्डींग बांदली आनी चारूय कोणशांनी ती दाबली. ओके, आनी इमॅजीन करा लायट गेली, उस्कार घेवंक जातलो? उस्कार घेवंक जातलो? खंय बोवाड मारतली? दिल्ली पयला तुमी कितें जालां तें? दिल्ली लोक कित्याक लागून मरता? पोल्युशनाक लागून मरता. पोल्युशन कशें येयलें? उडोन येयलें काय देवान धाडलें? आमीच तें, आमीच वाट लायली आमची. आमची ही सरभोंवतणी आहा पळय, आमीच वाट लावपी, आमीच ते मनीस. ओके, सो हांव तुमकां सांगूंक सोदता, हो जो जेन्ना नोटिफिकेशन आयलो, हांगासर आमचे पंचायतीन एकलो काम करता मयूर म्हणून, हांवें मयुराक डायरेक्ट ताचो फोटो मारून ही उतरां हांवें ताका मेन्शन केल्ली. हांव नको मयूर हांगा आसा जाल्यार, मयूर आसा? मयूर ना, पूण मयुराक हांवें डायरेक्ट सांगलें समथींग इज कुकींग म्हणून. जेन्ना पळय केन्ना कितें रांदता न्हू, शिजता न्हू, तेन्ना रोखडोच वास येता न्हू. हो पळय होच तो वास, गोंयची वाट लावपाचो वास हो. ओके, जो नोटिफिकेशनान हांगासर आमकां धाडून दिल्लो आसा. ची मोगाची चीट न्हू, ही वाट लावपाची चीट जी आमकां सगल्यांक ताणें धाडून दिला ती. आनी थंयसर कितें मेन्शन केलां, तुमचें सजेशन दिया खंय. हे डिस्ट्रक्शनाक आमी सजेशन दिवपाचें? हाका आमी ऑब्जेक्शन दितले, हाका आमी प्रोटेस्ट करतले. हो ताचो जाप. आनी थंयसर हांव नको, तांणी नोटिफिकेशन जें तांणी दिला पळय थंयसर तांणी ती इंग्लीश वाचला ती काय ना तें हांव नको. आमचे जरी तर थिंगासर ते सर्वे नंबराच्या सायडीन आनी एक कॉलम आहा न्हू, आनी तो आतां झोन कसलो आहा तो करंटली मेन्शन केल्लो आहा. नो डेव्हलपमेंट स्लोपाचो मिनींग कितें? डेव्हलपमेंट करूंक जाता काय जायना? नो डेव्हलपमेंट म्हटल्यार कितें करूंक जाता? पयले सद्याक तांकां इंग्लीश पयलीं शिकोवंक जाय आनी नो डेव्हलपमेंटाचो मिनींग तांकां कळपाक जाय. आनी कळपाक जाय तांकां जेन्ना पळय गोंयकार उठ्ठान वचो तेन्ना तांचें कितें जातलें तें आतां तांकां कळपाचें आहा. कळटलें तांकां, सगल्यांक कळटलें, प्रोटेस्टा वयल्यान कळटलें. ओके, हांगासर आख्ख्या गोंयांत जे आतां प्रोटेस्ट चालू आसा न्हू, बोमान जालो चालू, चिमलान फाटल्या दिसांनी जाल्लो,
आतां पळय हांगासर जाल्लो न्हू हो उजो आतां सगळ्याक वयतलो आनी सगळे लासोन जेन्ना पळय गोबर जातलो न्हू तेन्ना कळटलें तांकां. सो ऑन द बिहाफ ऑफ द पंचायत एज पार्ट ऑफ विलेज डेव्हलपमेंट कन्व्हिनर आय स्ट्रॉंगली ओपोज आनी फाल्यांचे हांवें ऑलरेडी म्हाजें लेटर रेडी केल्लें आहा. एज VDC कन्व्हिनर हांव सेपरेट म्हाज्या पंचायतीन ऑब्जेक्शन लेटर दितलो आनी ते फाल्यां वयतले आनी तेय तुमच्या लेटरा वांगडा तेय TCPन आमी धाडटले. एंड आय स्ट्रॉंगली ओपोज दिस पर्टिक्युलर सेटलमेंट झोन चेंज दॅट दे हॅव प्रपोज. कोणूय जावं तो सी तुमी इतलेंच सांगून हांव सोंपयतां जेन्ना डिस्ट्रक्शन जाता तेन्ना वाट कोणाची लागतली? आमची लागतली. कोणाक त्रास जातले? आमकां त्रास जातले. ओके. आनी जेन्ना हांगासर जोरी तोर हांगासर कॉन्क्रिटायझेशन जालें फुडली पिळगी क्वेश्चन कोणाक करतली? आमकां करतली. तुमी खंय आसले? तुमी खंय न्हिदलेले? तुमकां दांत नासले? तुमकां पांय नासले चलपाक आनी वचोन एक लेटर बरोवपाक? हो प्रश्न जाची जाप तुमकां दिवपाक जाय काय नाका ताचो आयजूच तुमी निश्चय करात. ओके. इतलेंच सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. ही जमात तुमी घडोवन हाडल्या पासत आनी हो प्रोटेस्ट जो हांगासर जंय तो 21 सुरू जाल्लो तो आतां परत कंटिन्यू जालो. ते परत येवन दारार मारता आनी मागीर परत आमकां तांचेर फूट मारची पडटा प्रोटेस्ट करून. ओके. सो देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका ही संदी दिली म्हणून हांगासर येवन हो म्हाजो प्रोटेस्टाक म्हाजो विरोध हांवें कितें उलोवपाक जाय आसलें तें हांवें तुमकां भोव थोड्या उतरांनी सांगलां. देव बरें करूं. हांव सगळ्या लोकांक एक गजाल तशेंच गोंयच्या आयकतल्यांक सगळ्यांक सांगूंक सोदता तशेंच कोण हे गांवचें डिस्ट्रक्शन करूंक सोदता तांकांय सांगूंक सोदता. आमच्या कडेन पयशे ना, आमच्या कडेन झगडटा जाल्यार मनीस ना, पूण आमी हे गांवचे भुरगे जेन्ना जेन्ना ह्या गांवचें संकट येता तेन्ना आमी उबे रावता. कित्याक ही आमची जमीन ही आवय आसा आनी आमकां एकूच सपोर्ट आसता आमचो देवीचो, आमचो देवाचो. आनी जेन्ना हे नोटिफिकेशन येयले 25 तारीख 26 तारीख पेपरार येयले तरुण भारतात, हांव पेपर वाचतालो. नॉर्मली हांव पेपर लेट वाचता आनी तो पेपर चडसो उगडना, चडसो हांव इंग्लीश पेपर वाचूंक वयता. तरुण भारताची इल्लेशे कॉर्नरार येयल्ली ही गजाल सांगपाची गजाल आनी हांव पेपर तो लेट वाचता. पळय सायडीक एक आर्टिकल आहलोलो, नकळत हांवें तो पेपर उकडलो, फाटल्या पेजीर गेलो आनी फुडलो पेज आनी कितें आर्टिकल वाचतालो. सायडीक पळय जाल्यार कॉर्नराक शिरदोनचें नांव आसा. अरे शिरदोनचें नांव आनी पूण लँग्वेज पळय जाल्यार वेगळे भशेन आसा आनी पयलीं नोटिफिकेशन आमकां वेगळे भशेन येतालें. तर नोटिफिकेशनाचो जो आमचे आर्टिकल वाचलो आनी नोटिफिकेशन सोदपाक लागलो आनी रोखडो तुषाराक कॉल केलो. तुषार अमकें अमकें आसा. तुषार म्हणूंक लागलो मेळना. हांव म्हटलें सोदता पळयता. रोखडेंच आमी नोटिफिकेशन काडलें आनी फोटो मारले आनी तुषारांनी आमी डिस्कस केले. आमचे थोडे भुरगे आसा तांकांय डिस्कस केले. हांवें म्हटलें मिटींग घेवया आनी मागीर धाडया. पूण त्याच दिसा म्हाका हे आमचें डिस्कशन जालो उपरांत रोखडोच आमकां फोन येयल्लो. म्हाज्या मसान राहुला कडच्यान फोन येयल्लो. राहुल म्हणूंक लागलो एक पंचायतीन आदी कर्मयोगी काय कितें तरी प्रोग्राम आसा. तर हांवें म्हटलें मातशें उलोवया ह्या बद्दल. प्रोजेक्ट आसा एके सायडल्यान येवपाचो जावं चेंज ऑफ झोन जावपाचो आसा. हे म्हटलें आनी टायम वेस्ट करचो न्हू. रोखडोच काडलो आनी सगळ्याक सर्कुलेट केलो. सर्कुलेट केल्या उपरांत रातचे मेळ्ळे आमी. रातचे मेळ्ळे परते आनी 2 दिसा उपरांत उरलेले थोड्या भुरग्यांक मेळ्ळे. नवरात्र्याची रात आलेली आनी आयज हांगासर बायलो आसा जेंकां हांवें रिक्वेस्ट केलें की तेन्ना आमकां तुमचें नवदुर्गेचें रूप पळोवपाक जाय, दुर्गेचें रूप पळोवपाक जाय आनी तें दुर्गेचें रूप हांगासर आसा. जेन्ना जेन्ना आमच्या भुरग्यांचें संकट येता तेन्ना आवय उलो मारता. तशेंच तशें आमच्या भुरग्यांनी ह्या बायलांक उलो मारल्यो. फाटले कितलेच फावटी तेंच्यांनी आमकां आदार दिला. तसो ह्यो फावटी तेंच्यांनी आदार दिल्लो आसा आनी ह्या दुर्गेच्या रुपाक हांव नमन करता आनी स्पेशली सगळ्यांक मागता ह्या बायलांक खास करून आयज तुमच्यो टाळयो जायो
नेटान डळयतलो. कित्याक हांव सांगता जेन्ना जेन्ना आमचो गांव संकटान येता तेन्ना तेन्ना ते फुडें आसता आनी ते संकट पयस काडटा. आयज एक्चुअली खूब प्रोग्राम आसा. पयर फेस्त आसा, रुजाय सायबिणीचें फेस्त आसा. एक आमचो गांव लोक रावला, वयपाक जाय तरी पूण तेंच्यान रावला. आमचो जल्म्याक वारी आसलेली, तेजो ऑलरेडी प्लॅन आसलेलो पूण तोवूय रावला. कित्याक गांवा खातीर. आमच्या गांवान आनी एक फंक्शन आसा, बरें फंक्शन आसा, तांकां बायलांक वयपाक जाय तरी पूण ते रावला. कित्याक लागून तांकां गांवचें पडलेलें आसा. आनी एक सगळ्यांक सांगूंक सोदता की आमच्या फाटल्यान देव आसा आनी तेन्ना तेन्ना देवान हांव पेपर उगडिनात आसलोलो ते देवानूच आमकां दाखोवन दिले. हेच्या पयलीं खूब फावटी जाल्लें आसा. 25 वर्सां पयलीं प्रोजेक्ट स्टार्ट केल्लो. त्या प्रोजेक्टाक एक सुद्दां जो चिरो लागना तो फकत आमच्या देवा खातीर. आनी तुमी आमच्या देवा कडेन खेळनाका. जेन्ना जेन्ना ह्या पांयेकाराचे